माझे क्वेश्चन घाल्लेले हा माझे कॉलिंग अटेन्शनय घातला या बद्दल गमलें न्हू कित्याक हो इन्सिडंट क्रिमिनल इन्सिडंट जाला तो एकदम वायट जाल्लो आहा. हे फर्स्ट टायम जाला आमच्या बोंडवळ लेकाक कित्याक आमचे लोक आनी मामीन तेन्ना तो बांदपाक केल्लो ती स्ट्रेंथन करपाक केल्लो हे बोंडवळ लेक आसा तशेंच घट करपाक आनी लोकांक फ्रिली वयल्यान चलपाक रेलिंग आसपाय ताका मागीर तेजी बील घासपाची शेताक जाय ती उदीक सोडपाक अशें करून आमचे शेतां रोवपाक मेन ते आद्यांनी आमच्या पुर्तुगेज टायमार ऑलमोस्ट 1910 ते पुर्तुगेज टायमार ते बांदलेले आनी तेन्ना आमचे गाड्यांचेर माती वताली तेन्ना ट्रक व्हरोन नासले गाड्यांनी व्हरोन ते बांदलेले ते आमी प्रिजर्व करूंक जाय ही आमची ट्रेजर मामी आमकां सदांच म्हणटाली हे गिरेस्तकाय आमकां सांबाळूंक जाय म्हणून आमी तेन्ना भुरगे आहले आमी चिंतताले गिरेस्तकाय कशें आमकां सजमोन आहलें आतां आमी जाणा कितें गिरेस्तकाय पळय ती ही सांबाळूंक जाय आनी त्या असेंब्लीन हांव उलयतलो ते आसा तशें घट करपाक कशें व्हडले इन्सिडंट जावं उपकारना हे फुडें लायटी घालूंक जाय लोकांक फ्रिली धरूंक जाय सांगलें तें जालें मागीर लायटी बाय घायलो ना आमी घाल्ले प्रपोजल घाल्ला त्या टायम वयता ते हांव एक्सप्रेट करपाक आयज उलयतलो कित्याक टॉप प्रायोरिटीचेर तेणी हे घेवंक जाय असेंब्लीन घातलो घातला पळय कितले इम्पॉर्टंट आसा ते बोंडवळ लेकाचें उदक एग्रीकल्चराक म्हणून आमचे बोंडवळ लेकाक न्हू 2 तोंय आहा बोंडवळ लेकाक सावन मागीर थिंगा माटीर तोय म्हणून आहा त्या तोयार वयता आनी त्या तोयान सावन मागीर आमचे तुवें पळयलां 4 आंब्यांनी पासून तूं पावला ती सगल्या शेतांक तें उदीक डिस्ट्रिब्यूट जाता आतां आदीं न्हू अबावट 45 इयर्स जाली तेजे ते वाव आहले न्हू ते दिसती पासून बंद जाले ते शेत कशें जाल्ले ते हांव जिखोन येताच हांवें ते बांदल्या ते बांदून हांवें फेसिलिटी ऑलरेडी दिलेली आहा उदीक वयता आतां हांवें प्रपोजल घातला एका आमच्या WRTक थिंगा आमकां कानाल कसो करून दिवचो म्हणून त्याच वाक कित्याक जाता न्हू ते वाक न्हू थोड्या लोकांनी न्हू आपणाचें सेप्टीक उदीक सोडलां थोड्याचें गोच्चें उदीक सोडलां आनी कितें जाता न्हू ते हितून मिक्स जावंक कान्ना हे मिक्स जालें मागीर लोक मागीर फाटीं सरता शेतां रोवपाक थिंगा गायबा पडटा पांय तेका लागून ते एवॉयड करपाक हांवें तोय प्रपोजल घाल्लो आनी म्हाजें इंटेंशन बरे भाशेन शेतां रोवपाची आनी मिनिस्टराकय सांगलाय आमी शेताक तेंकोनूच एक चुडटांची हे घालतले शेड म्हणजे कोण रोयतात तांकांच विकपाक तेच लोक थिंगा रोयतले अशें फेसिलिटी हांवें धरलेली आहा